पोवी तुझ्या त्या मोगापासून सौम्या हांव तुजो साव आशिता देखून सूर पडून तुझ्या पायांतळा अर्पिता मोग मोच्या काळजाचो पोवी तुझ्या त्या मोगापासून सौम्या हांव तुजो साव आशिता देखून सूर पडून तुझ्या पायांतळा अर्पिता मोग मोज्या काळजाचो पेटयता चिनियेचे सुखाणी तू दयेन गे शब्दांनी चिंतनामोची ओप्सिता कुडाणी आत्मोमोसो काकुलतीन कर्माका सोमया तुसो पेटयता चिनियेचे सुखाणी तू ओपुंटी शब्दांनी चिंतनामोची ओप्सिता कुडाणी आत्मोमोसो काकुलतीन कर्माका सोमया तुसो पोवी तुझ्या त्या मोगापासून सौम्या हांव तुजो साव आशिता देखून सूर पडून तुझ्या पायांतळा अर्पिता मोग मोज्या काळजाचो अश्रू तू पत्क्यांसो केधाळारी आयला हांव अस्क जाव तुचे समोर पत्काचे घैतांबय ओयसा खरया कृपेच्या सक्तेन बर गोड्या भरया आश्रो तू पत्क्यांसो केदाळारी आयला हांव अस्क जाव तुझे समोर पत्काचे गैतांबय ओयसा खरया कृपेच्या सक्तेन बर गोड्या भरया पोवी तुझ्या त्या मोगापासून सौम्या हांव तुजो साव आशिता देखून सूर पडून तुझ्या पायांतळा अर्पिता मोग मोज्या काळजाचो पोवी तुझ्या त्या मोगापासून सौम्या हांव तुजो साव आशिता देखून सूर पडून तुझ्या पायांतळा अर्पिता मोग मोज्या काळजाचो मोगाच्या भाव भयणीनो देव आमकां लागशिल्लो जाला ताणें दिल्ली बसवणी हांव तुमच्या संगता सदांच आसतालो ती बसवणी ताणें दवरल्या आनी आमच्या संगता सदांच तो आसा उण्या रुपार आमच्या मदें तो हजर आसा आनी तीच बसवणी ताणें आमकां सांगली हांव तुमच्या संगता सदांच आसतालो माथ्याचो अंजल चॅप्टर 28 वर्स 20 आमी आयकल्लें जावन आसा हांव तुमच्या संगता सदांकाल आसतालो सर्गतावण्या संवसाराक आयिल्लो तोच देव ताच्या पुताक व्हरत्या मोगान आमकां दिल्लो तोच देव आनी ह्या संवसारांत सगळें सुंकाण घेवन आपले परचेक कशें चलयचें म्हणून कळीत आसलो देव आमच्या मद्यांत
आणि त्या वर्त्या देवाक आमी तकली बागोवन नमस्कार करूया. Philip, Francisca, Joshua, Stanley, Sheridan, Veena and Tina. देव म्हणता एखाद्याची बिरांत तुझ्या थंय रोमन बसल्या तर ती बिरांत खाण उडय. एखाद्याचे बें तुझ्या थंय आसा तर ते बें थंय आसचें नाका. तुका तुजो जीव नाका जाला सांग पुरो. जर समस्यांनी छियनो निराशपण बगला सांग पुरो. पण म्हजें उतर आयक, म्हजी बसवणी आयक म्हणटा आमकां तो देव आनी ताचो संदेश ह्या रुपार तो दिता. लेट युअर हार्ट्स नॉट बी ट्रबल्ड. I am there with you. I will stand beside you. Let your hearts not be troubled. तुझे काळजां धडधडची नाकात. I am there with you. I am there beside you. तुझ्या संगत हांव आसा, तुज्या बगलेनच हांव आसा. थँक यू जीसस. असले वरती बसवणी तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आर्गां तुका होगलाप दिता. सोम्या सगळें बरेंपण आमकां तुवें दिल्लें. देवच आमच्या संगत आसा. ताची काकूत आनी ताची दया आमचे वयर तो दीस आनी रात म्हणल्या बरी वतून आसा. जायते बरें म्हणून आमकां बगलां. जायते जाणां म्हणटात फादर आमकां बरें जालां, आमकां जेजून बरें केलां. आमचे नॉलेजीक येनासतनाच कितलींशीं जाणां बरीं जाल्ली आमकां उपरांत सांगतात आमकां बरें जालां, आमकां बरें काम मेळ्ळां, आमकां देवान सांबाळ्ळां, सगळ्या पिड्यांतले सांबाळ्ळां, सगळ्या वायटांतले सांबाळ्ळां, सगळ्या खोटेपणांतले सांबाळ्ळां. आर्थीक परिस्थिती आमची आज बरी जावन आसा. जायत्या जाणांनी सांगलें आसा म्हजें इंटरव्यू पास जावन बरें काम मेळ्ळां आनी आमकां जाय जाल्यार न्याय मेळ्ळा. असलें पुरो आयकत आसतना जेजू तुजें तें वर्तेपण वळणूक असाध्य सोम्या, वळणूक असाध्य. कित्याक तुवें जायत्या जाणांची पिडा त्याच वेळा मागल्या वेळार तुवें नपयस केल्ली जावन आसा. तांचे थंय खाण वोण व्हेल्ली जावन आसा सोम्या. आनी असलें बरेंपण तूं आमकां दिता आसतना तूं आमचो गवळी शेळयांक एकसुरे जावंक केन्नाच सोडिनाय. आमी ताच्या वर्त्या दायळ्यांत आसता आसतना मोगाच्या भावन आनी भयणीनो बसोंक जाय जाल्यार बसात आनी त्याच जेजूचे मुखामळ पळयात. त्याच उंड्या रुपार आसचो जेजू तुमकां पळयता आनी तुमी ताका पळोवचें. आनी देवाचे वर्ते निर्मणें आमकां ताणें दिल्लें जावन आसा. आनी आमी पळयलें जाल्यार किर्तन 91 वर्तदारचें किर्तन जायते जाणां वाचतात. हांवें जायत्या जाणांक सांगचें आसा तुमी वाचतात म्हणून वय फादर आमी पयलें वाचता. थोडीं जाणां इमिडिएटली ते बाय हार्ट सांगतात म्हळ्यार बायपटा म्हणल्यार बरें सांगून आसा. कित्याक किर्तन 91 देव राखणदार तांकां राखता म्हणल्यार तो बरो सदांच तांचे थंय आसा. आनी राखणेचें किर्तन हें सगळीं जाणां तुमी घरा गेलो उपरांत हर एका दिसा सकाळीं मोगाच्या भावन आनी भयणीनो हें किर्तन वाचात. किर्तन वाचून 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 तुमच्या मोतीन तें अशें वायब्रेट जातालें गी तुमच्या मोतीक तीं उतरां हर एका दिसा सकाळीं येता आसतना खंयच्याय वैरी थंय तुमी भिवोवची गरज ना, खंयच्याय पिडे थंय भिवोवची गरज ना. मारीची पिडा आयल्यार तें किर्तन तुमकां ती पिडा लागीं येनासतना सांबाळटलें. वर्त्या बरोवशान बावडतान आनी पातयेन तें किर्तन तुमी वाचा. आनी आज आमकां वर्तेदारान किर्तन कितें म्हणटा म्हणल्यार 2 वर्सां हांव तुमच्या मुखार दवरता. हो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी चोर पद्दतीच्या सावळ्यांत वस्ती करता. तो सरस्वरा म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी तूं म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटे, तूं म्हजो देव आनी म्हजो विश्वास तुजेर. हय सोम्या वय हें उतर वर्त्या तरान हांव तुका दिवंक शकता सोम्या. ह्या वेळार आमी सगळीं आमच्या काळजाच्या उमळ्यांच्या अत्रेगांत जेजूक सांगया तुमचो आमचो देव, तुमचो आमचो आसरो, तुमचो आमचो आदार. त्या गिताद्वारे आमी संपन्न तरान देवाक आमकां एक करुया. त्याच जेजू लागीं आमी आसता आसतना आमी खंयच्याकी भियोवची गरज ना. देवाचो आनी आमचो संबंद भोव लागशिल्लो जावच्याक आमी जेजू लागीं मागया.
उभी राहूया. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೇನೋ. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೇನೋ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 एक घडीभर आमच्या दुनियांत आमच्या काळजावय दवरया. जेजू आनी म्हजो सांगात कितलो घटसाणेचो. जेजू आनी म्हजो सांगात सदांच त्या घटसाणेन हांवें रुसकसो जावन आसा. एजेकिएल प्रवादी आमकां म्हणटा 3रो अध्याय 3ऱ्या वळेंत अशें म्हणटा मनशा पुता हांव तुका दिता तो कवळो खावन दोशी जा. हांवें तो केलो आनी तो म्हज्या तोंडांत मोवा भाशेन गोड जालो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. मोवा प्रास गोड जालो. सम्या तुका सेवता आसतना तुवें म्हज्या जिबेर येता आसतना म्हज्या काळजांत येता आसतना म्हज्या कुडींत आसा म्हज्या जिवांत येता आसतना मोवाच्या की अधिक अधिक चड गोडसाण तूं दिताय. कित्याक तुज्या त्या कानाद्वारे हांव वर्त्या तरान आत्मीक तरान बळवंत बलिश्ट जाता आनी हें बरेंपण आमकां देवान दिल्लें जावन आसा. बश्या मगाच्या
सॅन्ड्रा, मायकल, स्मिता, रुडॉल्फ, जॅनेट, जेम्स, शेरी. संदेश आमकां असो दिता. कीर्तन 62 Psalm 62 verse 11 कितें म्हणटा म्हण आयकुया. कीर्तन 62 verse 11. देव एक पावटी उलयलो, दोन पावटी हांवें हें आयकलें. देवा कडेन आसा पदवी. सर्वेस्पद तुजे कडेन आसा विश्वासी मोग. हर एक मनशाक ताच्या करण्या प्रमाणे मजुरी तूं दिताय. देवा कडेन आसा पदवी, द पावर, अथॉरिटी. देवा कडेन आसा पदवी संवसाराच्या एका वस्तूंचेर. तुवें कितेंय सांगल्यार ही पदवी आयकता. सागर तुका खाल जाता. हर एक पिडा तुका खाल जावन पळोवन धांवता. हे पॅन्डेमीक तणकर सम्या, कोरोना पॅन्डेमीक ते काण उडय सम्या. 500 जावं दिते आमच्या लागीं हे नातल्या बरी ताका बंद घाल सम्या. परमय सम्या, ह्याच वेळा परमय ही पिडा संपंतरान वचोन दी. उणी उणी जावन नपय जावन दी सम्या. आज आमचे जिवान इतले क्रिपळ जाला सम्या ह्या पॅन्डेमिका देखून. जायते लिस हांव पूण आमचे जिवानी इतलेंच कश्टांचे जाला सम्या. ह्या खातीर हे पॅन्डेमीक घाण उडय. हावेळा मोगाचे न्हू कामा वेच्या भिरांतेन आशिल्ल्यांनी जेजूची पदवी आनी अधिकार मानून घेवचो मागात. कोणा सकळी तुमच्या घरच्यांक बैला गांवांत आसा जावंक पुरो आनी खंयच्या गांवांनी आसा जावंक पुरो तांची कामां भद्रती ना. तांकां कश्ट आसात. कामा खातीर मागोंक विचारलां. जायत्या जाणांनी विचारलां कामा खातीर मागोंक असल्यांचें पयस जावन तांची कामां बऱ्या तरान तांकां पाटी मेळच्या खातीर आनी आसली कामाची भद्रती जावच्या खातीर मागात. सांगात जेजूक. तुमच्या रियकल्याच्या कुटुंबांनी कोण कोण आसा सांगात. जेजू म्हणटा अधिकार आसा म्हाका, पदवी आसा म्हाका. आय हॅव द अथॉरिटी. आय हॅव द अथॉरिटी टू रिटेन दॅट जॉब. आय हॅव द अथॉरिटी टू मेक एवरी इंटरव्यू पॉसिबल टू गेट ए जॉब. खंय सकडी वांटो ना थंय सकडी वांटो उक्तो करूंक जेजू कळीत आसा. मागात. प्रॉब्लेम इन द फॅमिली, कुटुंबांनी समस्या आसली मागात. तुमच्या कुटुंबांनी कसलो अनंत तरेच्यो समस्या आसूंक पुरो मागात. हे समस्या वयर जेजूक अधिकार आनी पदवी आसा. ही हॅज द पावर, हे द अथॉरिटी. आनी जेजूची पदवी आपल्या बापाची पदवी महिमे खातीर जावन आसा. मागात. कोर्ट केस आसल्यांनी जायत्या जाणांचे कोर्ट केसी म्हणून कितलेशे घरांत समाधान ना. घरांत एकामेका उलोवणें ना. सेस सामारा उलोवणें ना. कोर्ट केस हर एक केस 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 इतलें सगळी जालां जाल्यार ते मरण पावले. कांय तांच्या हातांनी व्हरोना जाल्यार आनी की आमी तित्त माती साबोन तत्त रूख साबोन तत्त पांटो साबोन मरण सावन सम्या. जायत कुमसारा कोणी आसात तर वचचें. कुमसारा कोणी आसात तर वसात सम्या. आमी आनी कितें साबन आसा सम्या. जायत्या जाणांक आमी पयशे दिल्यात ते पयशे पाटी येवनात. आज आमी कश्टान आसा बऱ्या मनान दिल्ले. थोड्यांनी फ्रॉडान दिल्यात जावं की पुरो सम्या. थोडी सिरकल्यान जावं की पुरो. थोड्यांनी कश्टाचे मिनतीचे पयशे जायतो वेव्हार करता आसतना बरें जायज म्हण चिंतून आसली ते पयशे बंदडेन दाडचेण्यान पडल्या जावंक पुरो सम्या. उगडापी करतांची मोत तांचे दारूण आयजल्लें काळीज मोवळाय आनी तांणी ते पयशे पाटी दिवन बरेपणांत सगळ्यांक बरी जिणी जियोंक आदार दिवच्या तांकां कृपा दी सम्या. कोर्ट केस, झगडे झुजां, व्याज सगळें आसल्यांनी जेजूचे अधिकार आनी पदवी त्या कोर्ट केसीवर मागची. थोड्या दिसांनी 4-5 दिसांनी एक आवय आनी पुता मदली कोर्ट केस इत्यार्थ जावंक आसा. सम्या तुका कळीत आसा
कोण राईट आणि कोण रॉंग तू डिसाईड कर सोम्या. तुझ्या पाया तळा घालता. तुमच्या भुरग्यांच्या फुडाराविषयी चिंचानी ज्याच्या पदवी आणि अधिकारातही तुमची ती कंत सोडा. भुरग्यांक जबाबदारी शिकोवची, भुरग्यांक बऱ्या तरानं आमी पोसचें, त्या प्रमाणे भुरग्यांक शिकप दिवन त्या प्रमाणे बऱ्या तरानं आत्मीक वाडावळींत आमी तांकां ल्हानवड करचें, देवाच्या उतराची रूच साकोवचें असलें बरेंपण दाखोवन दी सोम्या. म्हाका त्या लावकेक दावलातां जियोंक न्हय, लावकेक आडंबरान जियोंक न्हय, आत्मीक तराची वाडावळ जाता आसतना सगळें तो दितालो. नेपोलियन बोनापार्ट म्हणटालो, इफ इट वॉज नॉट फॉर दिस क्राइस्ट I wouldn't have been able to achieve anything. It is that Christ on my first communion day, He is the one who has given me that great energy, and because of that today I have been considered such a great ruler. नेपोलियन बोनापार्ट म्हणटालो. आणि फ्रांसीस असीस म्हणटा, त्या दीस त्या एकसुरपणांत त्या दुखांत त्या खोणांत हांव नातुलो जाल्यार, त्या कंदीन हांव बुडोवन वतलो जाल्यार आज तुझे नाव गाजोवंक, तुका वळणूक, तुझे संतोष भोगूंक, तुझे ते आसले ते बरेपण आपणावंक हांव सांगतो ना सोम्या. तुझे जावन आसात विचित्र योजना सोम्या. तुझ्या योजनाक परी गेलो कोणूच ना, आणि त्या योजना मुळे आमच्या जिवानात तूं राखून व्हरताय सोम्या. त्या खातीर सोम्या मुखारसून आमी पळयलें जाल्यार किर्तन 91 3 जावन 6 वळींत आमी पळोवया कितें ताणें आमकां सांगलां. तो तुका निवारतलो शिकारेच्या पासांतलो आणि मरणांतीक पिड्यांतलो, आपल्या पांखांनी तो तुका धामतलो, ताच्या पांखाडेपणां तुका आसरो मेळटलो. डाल आणि कांवाचे ताचे विश्वासपण रातच्या आकांतांनी दिसावळ्या उपजल्ल्या वणांनी कसलीच भिरांत तुका आसची ना. खाळोकांत भोंवतणी मारीचे पिडेक, दोनपारचे नाच करतल्या खरकाक तूं भियेवचो नाय, तूं भियेवचो नाय, कित्याक तसलें निर्मणे जावन आसा त्याच देवाचें. हर एक अनवरा वेळार तूं म्हाका राखताय, तुज्या पाकड्यापणां तूं म्हाका जाय जाल्यार बरें म्हाका जाय ते राखोवणी दिताय, म्हाका संरक्षण दिताय. सोम्या तुका हांव आभारी जावन आसा. एरन, ग्लोरी, जेफ्री, जॉयस, शार्ली, जेरेमी, कीर्तन तुमकां संदेश दिवन सांगता. कीर्तन 118 वर्स 13 कितें म्हणटा? ताणें म्हाका शेवटेचे खातीर लोटलो, पूण सर्वेस्परान म्हाका आदार दिलो. ताणें म्हाका शेवटेचे खातीर लोटलो, पूण तुवें सर्वेस्पर देवान म्हाका आदार दिलो. वर्तेपण जावन आसा. सोम्या तूं ह्या सगळ्या भुरग्यांक पटलून धर सोम्या, तुजो आदार दी सोम्या. ह्या वेळार सगळे आमी उबे रावया मोगाचे न्हू, सगळे आमी उबे रावया. आमचें समर्पण करण संपूर्ण आमकांच जेजूक समर्पीत करया आणि जेजू कडेन सांगया सगळे आमचे पीड कितें कडी कश्ट आसा ते सगळे आमी सांगया. आणि संपूर्ण तरान ह्या गिताद्वारे आमचे समर्पण करून वर्त्या आशिर्वादाक उपरांत आमी तयार जावच्या पयलें म्हजे काळीज आनी म्हजें मन संपूर्ण तरान समर्पणाच्या गिताक आमी लक्ती करुया. कॅन्सरांत वळवळटल्यांक, लुकेमिया तेज्या दुखींत आशिल्ल्यांक, कॅन्सरच्या पिडेंत आशिल्ल्यांक 13 जाणां आसात. ह्या भुरग्यांक जेजू म्हणटा हांव आसा, म्हज्या मली रगत तुमचे थंय हांव सरयतलो, संपूर्ण तरान सरयतलो म्हणटा. आणि ह्या वेळार वळवळच्यांक, भुरगीं नातिल्या जोड्यांक, तशेंच रेस्पिरेटरी प्रॉब्लेम आशिल्ल्यांक, कोरोना पॅन्डेमिकान कश्टांच्यांक, नानंत तरांच्या आमाल पिवण्यांक, ड्रग्साक, नाका जाल्यार पथकांच्या लैंगीक ओडणेक तयार जावन तांचे जिवन उगडून घेवच्यांक जेजू म्हणटा म्हजे वर्ते बेसांव हांव तुका दितलो. कॉल अपॉन मी अँड आय विल आन्सर यू. सगळे पिडेस्तांनी ह्या वेळार जेजूचें नांव वखणचें, जेजूक उलो मारचें आणि जेजू सांगता सांगचें फील द पावर ऑफ जीसस, ब्लेसिंग ऑफ जीसस. ह्या वेळार जेजून ते वर्ते बेसांव तुज्या पिडेंत, तुज्या कश्टांत, तुज्या आकांतांत, तुज्या अनवरांत, तुज्या पथकांत आणि तुज्या उणेपणांत संपूर्ण तरान तो तुका दिवं दी. बळ
बिये नाका असा तुझे संगी सदा बाळ रडो नाका सांगता स्वामी रड नका आपय माका आपय त्या सम्याक तुझ्या थंय आपय आपय तुझ्या काळजाला आपय कष्टात असताना तुझ्या पिढ्यात आपय पीडेत तुझ्या कष्टात वळवळताना आपय कष्टात असताना आपय पीडेत वळवळताना दिला सांगत हावे तुका तुवे म्हाका सणल्यारी वाडसू कोण गेल्यारी तुवे म्हाका सणल्यारी वाडसू कोण गेल्यारी मोगण वेगू गावताया असा बाळा पिये आम्ही तो म्हणता आमचा स्वामी आसा देव तुका म्हणता कोणाचं नाही तुझा देव तुझ्या सगळी सदांचा वासा रोडो तुझ्या सगळ्यात आवाजा तुका बरे करून तुझ्या पिढेंता जाय जाल्यार म्हजो बळवंत हात विस्तार आपय आपय ताका आपय तुका आपय सगळ्या तुझ्या उण्यापणाच्या त्या विश्वांक आपय तुझ्या उण्यापणाच्या त्या पिढेक आपय तुझ्या पिढेची ती पाळा घसलोन पडोंक आपय हावडा संपोंदारान आपय आणि सांग जेजो म्हाका गुण कर जेजो म्हाका बरें कर जेजो म्हाका जाय जालें म्हज्या कुडीक जाय जाल्यार सुसेग दी जेजो म्हाका बरेपणांत सदांच जियोंक फावो कर जेजो म्हाका हर एका पातकाच्या पासांतलो राग जेजो म्हाका ह्या अनवरांतले राग जेजो म्हाका ह्या कश्टान सांपडल्या रे त्या कश्टांत हांव सैताच्या वाटेक म्हाका वाट दाखय जेजो म्हजी पिडा जावंक परत ही कोरोना पॅन्डेमीक जावंक परत कसली दुसरी पिडा जावंक परत आस्पत्रेच्या कटल्यानी जेजो म्हाका जाय जाल्यार बरेंपण दी जेजो दी जेजो दी जेजो आणि ह्या वेळा पवित्र आत्म्याची जगत यथेष्ट मापान आम्ही मागून घेऊया पवित्र आत्मा आमचे थंय धाड सोम्या म्हणून आम्ही मागया पवित्र आत्मा आमचे थंय देवनी म्हणून आम्ही मागया पवित्र आत्म्याची जगत एक जर जावन देवनी जेजो जेजो तोच पवित्र आत्मा देवय आमचे थंय देवय सोम्या असल्या सकडी उणे म्हण खाण उडे आणि आमकां नितळ कर निर्मळ कर सोम्या पवित्र आत्म्या देवोने आमचे तुझो स्वार्थांकय पवित्र आत्म्या देवोन ए सक्तेन तुझ्या तू आमकां नेटय पवित्र आत्म्या देवोन ए सगळ्या आमच्या स्वार्थ तुझो आमचे फांकर पवित्र आत्म्या देवोने बोलवून सकते हालेलुया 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 निर्मळ शारीरिक भलायकी आत्मिक भलायकी तुझ्या हाताने हालेलुया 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 जेजू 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 तुझ्यावरती आशीर्वाद ह्या भुरग्यांचेर घाल सोम्या ह्या भुरग्यांक जाय जालो तुजो सांगात दे सोम्या तांच्या सांगात सदांच तूं राव सोम्या तांकां पाव सोम्या तांच्या घरांनी तो राज कर सोम्या तांच्या घरांनी जाय जालो संतोष विस्ताराय सोम्या तांच्या जिवनांत एकसुरपणान बरयल्ल्यांक कोण सकडे खंतेचो दुखेच आसात गे कोण सकडे गुन्यांवकार बगणांनी आसात गे कोण सकडे वर्त्या रागान द्वेष तो मारपड करतात गे कोण सकडे तांच्या जिवनांत भें बगून आसात गे तांकां जाय जाल्यार सगळें बरेंपण दे सोम्या हे बगना तांची भावना वापर पायतना तुका उपलोग तुका दिवंक साहित्य बरेंपण तांकां तूं दे सोम्या हालेलुया सोम्या हालेलुया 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 आमचेर फांखय सगळे आमी निमी घालुया आनी जेजूचें वर्तें बेसांव घेवंक आयतें जावया
Tiavola Sakramenta Sustan Naman Koruya Purvilatyarupa Bodha Navyoriti Agaya Sarvan Vecha Astatishya Bhavartache Bhartiya Sase Papa Tase Sputa Ulasani Stutisa Podvi Mahipasastasa Ekastayan Hasita Tukarota Chaspirita Samasami Navata आमेन. हे देवा विजय सक्रमेत काल तुझ्या कष्टा मरण सुगडास तू आमकां दवरलाई ह्या भुरग्यांचे वरते दाळ्याचे आनी मोवळ्याचे तेश्ट घाल तुझे काकोते तेश्ट मापान तांचे थंय देवनी दीस वेता तांच्या जिवनान तुजो सांगात वाडोवन दी आनी भोव मोगाचे आनी आपुरबायेचे भुरगे जावन तुझ्या त्या येण्यात एक जावन तुझ्या करा सेवेक ती पावत जावन दी जो जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना